हे तुम्ही फुडल्यान पळयले हे सगळे हे सगळे शेत आसा हे अशें सगळे शेत आसा हे आमी शोभा म्हणटा तेज्या गांवान येयल्या आनी ही बायलां पळय आतां ही बायलां आसा न्ही ही पयलीं वास्कोन रावताली आनी आमी पराग राजाक हांगासर येयली न्हांवपाक लागून तेन्ना ती आमच्या वळखीन त्यांच्या घरा कडेन शोभा आमचे वास्कोन रावता अजुनूय बी ही बी पयलीं म्हाज्या घरा कडेन हावजींग बोर्डान बिराडाक रावताली हे सगळे लोक न्ही म्हाका आतां हांगासर आमी परागराज येयल्या कारणान ही सगळीं आमकां मेळ्ळे तेंच्यांनी आमकां तेंच्या गांवान व्हेले आतां आमी तेंच्या गांवान आसा तुम्ही पळयात ते लोक हे शेणयो कशा रितीने आकारान करतात ह्यो अश्यो शेणयो आकारान करतात ते आनी हे अशे पावसाचे दिसांनी आनी हेतून काम म्हणजे जळोवपाक लागून आमी कशी लाकडां दवरता अशे हे शेणयेचे हे लोक थप्पी घालून दवरतात हे अशे पळयात ते जिते केल्लेले आसा हे सगळे अशे करून ते लोक सुकयतात आनी ह्या शेणाचो ते लोक उपयोग करतात शेणाचो उपयोग करतात कित्याक लागून समज मनीस मेलो आनी लाकूड सुद्दां मेळना जाल्यार ह्या शेणयांनी ते लोक मडे जळयतात अशें बी म्हणटा ह्या शेणयेचो आमी आतां गोंयान तुमकां खबर आसा पयलीं आमकां शेणी आमी स्वता थापताले आमच्या घरान गोरू बी आसल्यार आनी आतां आमकां शेण मेळना गोरवां आमी पोसूंक सोदिनात जळा म्हळ्यार पण ह्या लोकांचें पळय आजुनूय ह्या लोकांनी गोरवां पोसपाचें सोडूंक ना शेणी थापपाचें सोडूंक ना शेताक जाय जाल्यार तेजोच गोपर सारें कमी पण हे शेणाचे हितून वापरून शेत आपले बरे भशेन हें करता हेंचें उत्पन्न आसा राय म्हणटा पळय सासवां तें उत्पन्न आसा गंव हेंचें उत्पन्न आसा आनी हेंच्या उत्पन्नाक आसा बटाट हेंचे बटाट आहे ना ज्यादातर बटाट आपलं बटाट हे लोक चड करून हें करता सासवां आनी गंव हे तीन हे तेंचे हें आसा आमी मुद्दम तेंकां तेंच्या वांगडा येयला म्हणून हो व्हिडियो केला तुमकां सगळ्यांक दाखोवपाक की गांवांत सुद्दां आमचे लोक पळय वास्को येवन ताराक जर मेळोन गेल्ले आसा ते जर खंय मेळत की व्हड्या हितून उमेदीन ते लोकांनी आमचें स्वागत केल्लें आसा आनी हांव खुशाल की म्हाज्या वांगडा ते लोक म्हाज्या वास्कोन रावोन ती आज हांगा गांवान येवन रावल्या हांगा शेत करतात आनी आपलें पोट भरतात फक्त तेंचे कडेन पयसो ना म्हणून ती आमच्या वास्कोन पावल्ली आनी भुरग्यांक घेवन आतां ती हांगा शिकयतात शेताचो वावर करता देवाचे कृपेन ती आतां बरी भशेन आसा आमकां बरी खुशी की तांकां भुरगीं आसा आनी तेंचे घोव तेंच्या वांगडा आसा तेंची शेतां भातां कितें आसा तेजें उत्पन्न करून ते लोक खातात आनी आरोग्यान ती बरी आसात आनी देवान तांकां तशेंच दवरचें पराग राजाच्या निमितान न्हांवपाक लागून हांगा येयल्ले हितून प्रयागराज वय तेज्या निमितान हांव हांगा पावलें आनी हो लोक पयलीं वास्कोन रावतालो ती सगळीं जाणां म्हाका मेळ्ळे हांव चड खुशाल आनी चड हें अशीच लोकांनी आमची आठवण दवरची आनी आमकां आशिर्वाद दिवचो आनी आमी बी तांकां आशिर्वाद देव बरें करूं.